हें अभियान ह्या 2 म्हयन्यांतली मोठी गजाल आसा आमच्या दृश्टींतल्यान. ताजी कारण आमकां अशें दिसता की जेन्ना जुनान आमी तांकां अल्टिमेटम दिल्लो मिडियम चेंज करपाक, मिडियम चेंज करूंक ना म्हणटकूच आमी पॉलिटिकल ऑल्टरनेटीव दितले अशें म्हण 2 ऑक्टोबराक डिक्लेअर करतले कितें तें अशें म्हण सांगिल्लें. पण ताजी पूर्वतयारी करपाक जाय आमी. 2 ऑक्टोबर पर्यंत रावचे ना आमी. आतां फुडें कितें केलें ना तें त्या दृश्टींतल्यान इलेक्शनाची तयारी करपाच्या दृश्टींतल्यान हें सगळें बांधणी जी आसा कॉन्सॉलिडेशन एट ग्राम लेवल म्हणजे लोकल पातळीचेर ग्राम पंचायत आसतली, पंचायतीन 2 गांवां आसतलीं जाल्यार गांव हो युनीट घेतले. वॉर्ड युनिटा पर्यंत आमी वचपाक जाय. जश्यो बूथ कमिटीज आसता तशा पद्दतीच्यो वॉर्ड कमिटीज ज्यो आसा त्यो आमकां इस्टाब्लीश करपाक जाय ह्या लढायेच्या हातूंतल्यान. अशा पद्दतीचें टार्गेट आमी दवरलां आनी आमी त्या दृश्टींतल्यान फुडें वता. 6 जुलय ते 14 जुलयच्या दरम्यान ह्यो सगळ्यो प्रयत्न बैठको ज्यो आसा त्यो सगळ्यो जाल्यो आमच्यो. तो 19 प्रभागांनी ह्यो प्रयत्न बैठकी घेतल्यो. तातूंत 38 मतदारसंघाची रचना आमी त्या प्रभागान केली. ती आतां फायनल ताजें जें आसा तें हे कार्यकर्ते जे 600 येतले सगळ्या मतदारसंघांतल्यान त्या वेळाचेर ताजें कन्फर्मेशन जें आसा त्या कार्यक्रमाचें वगैरे थंय जातलें. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीचें जें प्रोफायल आसा ताजो बारीकसाणेन अभ्यास करून खंयची पार्टी वल्नरेबल आसा आनी खंय आमकां जाय तो मनीस निवडून हाडूंक जाता हाजो अभ्यास आमी सुरू केला. त्याच बरोबर प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सींत जें पॉकेट वेगळी पॉकेट्स आसात न्ही त्या जें पॉकेट आमचे बरोबर लागीं आसा, आमचे बरोबर येवंक तयार आसा, आमचे बरोबर कमिटमेंट करूंक तयार आसा तांच्याय कडेन उलोवणी सुरू केल्यात. आनी आतां हे जे मातृभाशा रक्षक जातले 2 लाख तांकांय कन्सल्ट आमी करतले. कारण अखेरेक ते मतदार बाबा सुमम जे इंडिकेशन दिता ते दिशेन मतदान करपी मतदार ते म्हणटकच तांकांय कन्सल्ट करून खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सींत कितें करप योग्य जातलें हाचे निर्णय घेतले. आतां आमी पॉलिटिकल सिच्युएशन स्टडी करतात कित्याक पॉलिटिकल सिच्युएशन स्टेबल आसा अशें म्हणूंक जायना आनी आयची जी स्थिती आसा तीच आनीक 1-2 म्हयन्यांनी उरतली अशेंय म्हणूंक जायना. त्या खातीर आमी ती वॉच करतात आनीक जो ऑल्टरनेटीव आमकां बऱ्याक पडटलो तो ऑल्टरनेटीव खंयचो हो आयडेंटिफाय करून ते दिशेन कामाक लागतले.